हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर. आयज एक दुखद बातमी. आमच्या मदलो एक वॉरियर, एक क्रांतिकारी आनी गोंयचो पूत, गोंया खातीर झगडपी, मोल्या डिफॉरेस्टेशना खातीर झगडपी, कोळशाच्या अगेन्स्ट झगडपी, आमच्या डबल ट्रॅकिंगा खातीर झगडपी, इच एन्ड एव्हरी गोंया वाचोवपाक तेचो वांटो आसलेलो, आयज जुलियो सेड्रीक आगियार आमच्या मदीं ना, आमकां सोडून गेलो. आयज जुलियो आमकां सोडून गेलो. आयज जो जुलियो इच एन्ड एव्हरी टायम आपल्या आवय खातीर, आपल्या माय भुमी खातीर जो वावरतालो, निस्वार्थपणान जो वावरतालो, कितें आयज तो जुलियो आमकां सोडून गेलो. आनी आयज जुलियो वचपाक कारणीभूत गोवा सरकार. आयज तुमच्या हलगर्जीपणा खातीर, आयज ज्या पद्दतीन जीएमसीन कितें जो नरसंहार चल्ला, त्या नरसंहाराक आयज बळी पडलो आमचो मित्र जुलियो. आयज जी परिस्थिती गोंयकारांचेर येयल्या, इच एन्ड एव्हरी गोंयकार आयज रडटा कितें हे कंट्रोल जावपाक जाय म्हणून, आनी सरकार अपयशी ठरला. आयज हांव प्रमोद सावंताचो राजिनामो मागतां, कित्याक म्हाज्या म्हाजो जिवलग मित्र गेलो, म्हाजो सारको बरो फ्रेंड, एक आमकां गायड करपी, आमकां वाट दाखोवपी, कितें एक्टिविजम म्हटल्यार कितें तें शिकोवपी असलो मनीस आयज आमच्या मदीं ना. कितें आनी हे जे लॉस आहा ते कोणूच भरून दिवंक शकना, त्याच्या फॅमिली आनी आमकां सुद्दां. हांव प्रमोद सावंताचो राजिनामो मागतां, कित्याक हो जो नरसंहार चल्ला सद्या, हेका आमी तुका रिस्पॉन्सिबल धरता. कित्याक जे आतां जीएमसीन जी मरणां जाल्यान सगळीं, आनी तुमी जे सॉरी बिरी म्हणटात ना, आमी खपोवन घेवचे ना, आमचे बरे मागपी गेले. आमचे आमचे आरे पॉलिटिशियन कोणय तयार करूंक शकता रे, पॉलिटिशियन केन्नाय तयार जातात, रस्त्या वयलो भिकारी सुद्दां उठून पॉलिटिशियन जावंक शकता, पूण एक्टिविस्ट जावंक शकनात रे. बऱ्यांतले बरे एक्टिविस्ट जावपाक काळीज लागता तेका, काळीज. आयज बऱ्यांतले बरे एक्टिविस्ट जे जीएमसीन आपल्या जिवाची काळजी करनासतना काम करतात, थंयसर वया आनी पळया थंयसर जीएमसीन कितें चल्लां ते. कितें आयज एक्टिविस्ट भायर सरले आनी थंयसर 24-24 वरां काम करतात, एमएलए आपल्या घरांत सुशेगाद आहात. कितें भाशणां ठोकलीं आनी हें ठोकलें म्हणून हें जायना तुमी, व्हडलें जायना कितें. आनी गोंय एक्टिविस्टांनी वाचयलां, एनजीओनी वाचयलां, पॉलिटिशनांनी न्हू, पॉलिटिशनांनी गोंय काबार करून सोडलें, सोंपयलें मरे तुमी गोंय. हांव विश्वजीत राणेचो आनी प्रमोद सावंताचो हांव राजिनामो मागतां, कित्याक सांग तुमी केपेबल ना हें सिट्युएशन हँडल करपाक, आनी तुमी रिझायन जाया कितें, आनी बऱ्यांतले बरे कोण आहात कितें तेंकां थंयसर बसया आनी तेंचे कडल्यान ती कामां करून घेया. कित्याक यू ऑल आर नॉट केपेबल ऑफ हँडलिंग दीस थिंग्स. प्लीज हांव पांयां पडटा, हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वाटेनसून तुमच्या पांयां पडटा. तुमचे कडेन हें सिट्युएशन हँडल जायना कितें, नथींग पर्सनल, इगो ना, कांय ना कांय ना, एक फ्रँक एडवायस, बेश्टे थंयसर एकामेकाचेर ब्लेम घालूं नाका. आनी तुमचे ब्लेम गेम खेळपाक आमचे कडेन टायम ना. आमचे बरे मागपी वचोंक लागल्या सारके, कितें तोंडा वयले लोक वचोंक लागल्या, कितें इतले दीस आमी उलयताले उलयताले, पूण आयज परिस्थिती अशी येयली, आमच्या मदलो एक मनीस, म्हाजो एक भावा भशेन फ्रेंड गेलो आयज, आनी हेका जबाबदार आमी धरता आयज ह्या सरकाराक, आयज गोवा गव्हर्नमेंटाक आमी जबाबदार धरता ह्यांच्या निश्काळजीपणा खातीर. आमच्या मदलो आयज आमचो एक फ्रेंड जुलियो सेड्रीक आगियार हो आयज आमच्या मदीं ना. हांव देवा कडेन मागतां त्याच्या आत्म्याक शांती दिवं कितें, आनी त्याच्या फॅमिलीकूय म्हाजी सहानुभूती आहा. आनी उलोवपाक आनी उतरां ना, आनी कितें उलोवंकच कळना. कित्याक सांग, असले लोक जर मरोंक लागले, मरोंक जाय ते मरत नात, मरोंक जाय ते सुशेगाद आहात सारके. गरीब लोक मरता हांगासर, गरीब लोक मरता हांगासर, बरे लोक मरता हांगासर. एडवोकेट राजीव गोम सुद्दां काल आमचो गेलो आमकां सोडून. कितें बऱ्यांतले आमची एक डॉक्टर मिसेस परब म्हणून, ती आमकां सोडून गेली. कितें बऱ्यांतले बरे लोक मरतात, कळ्ळें तुका? कांयच कळना फुडें कितें जातलें तें, आनी आजून मेरेन हें कंट्रोलान येना. 60-70 अशे लोक मरोंक लागले जाल्यार परिस्थिती खूब वायट आसा सारकी. आनी ह्या मड्यांचेर तुमी जे पयशे करूंक म्हटले, आमचो श्राप तुमकां सदांच आसतलो, तुमी केन्ना ते पयशे खावंक पावचे ना. कितें वयता त्या मार्गान तुमचे पाड पडो सारके. तुमी जर आमच्या मड्यां वांगडा जर खेळटा सपोज जाल्यार, तुमकां रायटूच ना आमच्या मड्यां वांगडा खेळपाक. हांव मागतां की दया माया करा गोंयकारांची, आनी वाचया तेंचो जीव. कितें वाचया तेंचो जीव. जुलियो सेड्रीक आगियार, गोंय तुका खूब मीस करतले सारके, कित्याक गोंया खातीर तुवें जें केलें तें आमी केन्नाच विसरपाक ना, आनी तुज्या बऱ्या पावलांचेर चलपाक आमी ट्राय करतले. देव बरें करूं.